नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या मोगाळ दर्शकांक उर्बे भरीत माये मोगाचो येवकार. आमच्या गोंयांत व्हडली दिवाळी म्हळ्यारूच तुळशी लग्न हें मोठ्या दबाज्यान मनयतात. एकदां तुळशी लग्न जालें काय हेर लग्न सुवाळ्यांक ग्रीन सिग्नल मेळटा. लग्नाचे मुहूर्त सुरू जातात. सगळे कडेन लग्नाची घाई गडबड सद्या सुरू जाल्ली आसा. आमच्या संस्कृतीन हिंदू धर्मान लग्न सुवाळो हो एक पवित्र सुवाळो. दोन व्यक्तीच न्हय तर दोन कुटुंबांक कायदेशीर तशेंच सामाजीक रित्या एकठांय हाडपी असो हो सुवाळो. ह्या लग्न सुवाळ्यान कितल्योश्योच विधी आसतात. आमी ह्यो विधी पार घालतात. सप्तपदी, मंगलाश्टकां, कन्यादान अश्यो वेगवेगळ्यो ह्यो विधी. पूण हाजे फाटलो खरो अर्थ आमकां खबर आसा? म्हाका दिसता खुबशे जाणांक तातलो फाटलीं कारणां खबर नासतलीं. आयच्या तरणाट्या पिळगेक तर खूबच कमी जाणां आसतले ते. पुणून आमी सुद्दां कांय कारणां नकळो. म्हणून आज होच विशय घेवन शुभमंगल सावधान हो विशय घेवन आमी तुमच्या मुखार आयिल्लीं आसात. इश्टानो, जेन्ना केन्नाय पळय एक सुवाळ्या विशयी जावं सणा विशयी कसल्याय एका बरे गोश्टी विशयी अशी माहिती, परिपूर्ण अशी माहिती आमकां जाय आसता तेन्ना चडशी सणांची संस्कृताये विशयी तेन्ना आमच्या दोळ्यां मुखार एक नांव येता. तें म्हळ्यार ज्येश्ठ आनी जाणकार व्यक्तिमत्व. ते जावन आसात भोवमानिस्त श्री लक्ष्मण पित्रे सर. गोंय राज्य संग्रहालयाचे निवृत्त डायरेक्टर श्री लक्ष्मण पित्रे हांकां तुमी आमी सगळींच बरी वळखतात. ते एक उत्तम कवी, लेखक, नाट्य कलाकार, नाटक बरोवपी तशेंच विडंबनाकार आनी संस्कृतायेचे गाडे अभ्यासक, संस्कृत पंडीत. मानाचो कवी कालिदास पुरस्कार तांकां लाबिल्लो आसा. आज लक्ष्मण पित्रे हांगा आमचे बरोबर उपस्थित आसा तेन्ना तांचे ज्ञान भांडार अशें हांव तांकां मुद्दम म्हणटा. कित्याक तर अशा ह्या संस्कृती विशयी कितेंय जर तर विशय आसलो आनी तांकां प्रश्न विचारले जाल्यार तांचे कडेन सामकी भरपूर म्हायती आसता, ज्ञानाचे भांडार ते. तेन्ना तांकां येवकार दिवन आमी कार्यावळीक सुरवात करुया. सर, दूरदर्शनच्या स्टुडियोन तुमचें मनकाळजांतल्यान स्वागत. तुमकां येवकार. नमस्कार. आनी आमच्या उतराक मान दिवन तुमी आज ह्या लग्नाच्या मौसमाच्या सिजनान तुमी हांगा उपस्थित जाल्ले आसा तेन्ना मनकाळजांतल्यान तुमचे उपकार मानता. सगळ्यान पयलीं हो शुभमंगल सावधान हो आमचो विशय. तेन्ना विवाहाचें महत्व सामाजीक नदरेंतल्यान, तुमच्या नदरेंतल्यान कितें हें पयलीं सांगचें. सगळ्यो ज्यो संस्था आसात आपल्या समाजात तातूंत विवाह संस्था ही खूब म्हत्वाची संस्था आसा. कित्याक तर एक दादलो आनी बायल हातूंत जो सैमीक संबंद आसता ताचें नियंत्रण आनी नियमन हो विवाह विधी करता. एक कुटुंब संस्था तातूंतल्यान निर्माण जाता आनी हाका लागून समाजाक नैतीक स्थैर्य मेळटा आनी समाज बऱ्या भाशेन फुडें वता आनी ताची संतती फुडें जाता आनी ती फुडें जावन समाजाक एक विशिश्ट रूप मेळटा. हाका लागून विवाह विधी जो आसा किंवा विवाह संस्था ही एकदम समाजाच्या दृश्टीन म्हत्वाची आसा अशें म्हाका दिसता. आमच्या धर्म शास्त्रान विवाहाचे अशे लग्नाचे खुबशे प्रकार आसतले न्ही, त्या बद्दल थोडें सांगचें. कितें आसा, हाचो हेतू जो आसा लग्नाचो तो आमच्या हातूंत एक उदात्त हेतू आसा. बेठे दादलो बायलान एकठांय येवप, नैसर्गीक गरजो पुऱ्यो करतना तातूंतल्यान भुरगीं जावप, मागीर एक लोकसंख्या वाडप, इतलो उथळ असो हेतू आमच्या कडेन लग्नाचो नासता. लग्नाचो हेतू म्हणजे धर्मसंपत्ती आणि प्रजासंपत्ती हो आमच्या लग्नाचो हेतू आसता आमच्या हातूंत. धर्म प्रजासंपत्ती ही प्रयोजनम दार संग्रहस्य अशें याज्ञवल्क्य स्मृतीच्या मिताक्षरा हेतून टिकेंत म्हणिल्ले कडेन आसा. ही धर्मसंपत्ती म्हणजे धर्माचरण आणि प्रजासंपत्ती म्हणजे बरी अशी संतती निर्माण करप, तिचेर बरे संस्कार करप. आणि हे बरे संस्कार जर करतलो जाल्यार तेचे आवय बापूय आसतात ते संस्कारीत आसचे पडटात.
ते एकठांय आसचे पडटात, निश्ठेन रावचे पडटात आनी एकमेकाचेर प्रेम करपी आसचे पडटात आनी हे विवाहांतल्यान सगळें साध्य जाता. म्हणूनच विवाह संबंद आमच्या दृश्टीन म्हत्वाचो आसा आनी विवाहाचे आमच्या बरेच प्रकार हे स्मृतिकारांनी सांगिल्लेले आसा. एकूण 8 प्रकार सांगिल्ले आसात. म्हणजे 4 तातूंतले प्रशस्त आसात आनी 4 अप्रशस्त. ब्राह्मो दैवस तथा 4 प्राजापत्यो थवा सुरा. गांधर्व एक विवाह असता, असे 8 असतात. म्हणजे पयलीं ब्राह्म विवाह असता, प्राजापत्य विवाह असता, त्यानंतर आर्ष असता आणि दैव, हे 4 जाले. त्यानंतर आसुर असता, राक्षस विवाह असता, गांधर्व विवाह असता आणि पैशाचे विवाह असता. पैशाचो अधम विवाह मानिल्ले कडेन आसा. म्हणजे कशें पैशाचे थोडक्यान हांव सांगता तुमकां प्रत्येक प्रकार. म्हणजे एखादी चली समजा बरें ना, म्हणजे तकलेन सारकें ना किंवा बेशुद्ध आसा किंवा न्हिदेल्लें आसा, त्याचेर अत्याचार करून तांकां लग्न जावपाक भाग पाडप अशें जातूर आसता ताका पैशाचे विवाह म्हणटात. हे पयलींच्या रानटी लोकांत अशा प्रकारचे विवाह आशिल्ले. आनी खरें म्हणजे आपल्या भारताच्या वायव्य दिशे कडेन पिशाच्या नांवाची एक जमात आशिल्ली, तातूंतय विवाह आशिल्ले. म्हणून ताका पैशाचें अशें नांव पडिल्ले कारण आसा अशें राजबली पांडेय हे डॉक्टर म्हणटात. तर हो पैशाचो जाल्या उपरांत दुसरो आसता तो आसुर विवाह. आसुर म्हळ्यार कितें, चलयेच्या बापायक पयसो दिवप, धन दिवप आनी चलये कडेन लग्न जावप. एका दृश्टीन चली विकते घेवपा सारकें जालें, पूण ताकाय अप्रशस्त मानिल्लो आसा. दुसरो राक्षस विवाह आसता, म्हणजे जबरदस्तीन ताका चलयेक हाडप. म्हणजे पयलींच्या क्षत्रियांत ही पद्दत आशिल्ली. म्हणजे लढाय जाल्यार तो हरता काय ना तेजे चलयेक हाडप ना आपूण लग्न जावप अशें आशिल्लें. पूण तुका क्षात्र विवाह असो एक नांव आसा, पूण ते मुळात राक्षस विवाह म्हणटात ताका. आनी चवथो आसा तो गांधर्व विवाह. प्रश्न गांधर्व म्हळ्यार कितें, हे शारिरीक आकर्शणातून मेन आसता. तेका चल्याक चली पसंत पडल्यार ते दोगांय म्हणटात आमी आतां गांधर्व विवाहान बद्द जाले. ताका कसलो विधी नासता, मंत्र नासता, कांय नासता. ते दोगांय येतात, न्हवऱ्या घोव बायले भशेन एकठांय रावतात, भुरगीं जातात, संवसार तो जाता. हाका गांधर्व म्हणटात. हे 4 विवाह अप्रशस्त. आनी प्रशस्त जे विवाह आसा तातूंत पयलो म्हणजे एक हो आसा, खंयचो तर हांव आर्ष विवाह सांगलो. आर्ष विवाह म्हळ्यार कितें तर यज्ञा खातीर चलयेच्या आवय बापायक एक गाय बैलांची जोडी दिवप अशें करून, एक नांव 2, आनी चलये कडेन लग्न जावप, ताका आर्ष म्हणटात. दैव म्हणजे कित्याक, जो यज्ञ करपाक जो आपलो ऋत्वीक आसता, म्हणजे पुरयत आसता, ताका चली दिवन जावं करून घेवप, हाका दैव विवाह म्हणटात. आनीक ताचे नंतर आणखी जो प्राजापत्य जो विवाह आसता तातूंत बऱ्या एका चल्याक आपूण हाडून ताका चली दिवप, धर्माचरण करप आनी नितीन वागतलो अशा अटीचेर ताका चली दिवप, हाका प्राजापत्य विवाह म्हणटात. आतां हे जे 3 प्रकार आसात ते आतां कालबाह्य जाल्ले आसात. यज्ञय कोण करिनात आनी ताचो हे ना, औचित्य कांय ना. तर चवथो जो ब्राह्म हो प्रकार आसा तो विवाह आसा, तातूंत एक सगळे व्यवस्थीत अशा शिस्तबद्ध पद्दतीन जाता, तो नैतीक दृश्ट्या जाता आनी तातूंत एक नैतिकतेचें दर्शन आमकां घडटा. आनी तो ब्राह्म विवाहांत सगळे जे प्रकार आसात, म्हणजे ताचे विधी आसात ते सगळे साजरे जातात. आनी आयज जो आमचो विवाह आसा तो ब्राह्मविवाहाच्या सारको विवाह आसा. म्हणून ब्राह्मविवाहाक म्हत्व आसा. तर हे ब्राह्मविवाह आसता त्या प्रमाणे आमी आज विवाह करतात. म्हणजे हो आमकां जवळ जवळचो आसा आनी सुसंस्कृतपणाचें दर्शन हे ब्राह्मविवाहांत जाता. म्हणून ब्राह्मविवाह हो आजकाल प्रचलित आसा म्हणपाक पण कांय हरकत ना. 8 पैकी म्हणजे हे सगळे तुम्ही पयलींचे सांगल्या तातूंत हो एक मातसो आमच्या तोच आज जो चालू आसा काय ना ताका सिमिलर असो तो आसा ब्राह्मविवाह. हे अप्रशस्त पळय आसा ते विवाह मान्य आशिल्ले पयलीं समाजान. कितें आसा, मान्य आशिल्ले म्हणजे चालू आशिल्ले. उदाहरण तुका सांगता, देखीक सांगता तुका, राक्षस विवाह म्हणजे कितें, जबरदस्तीन हाडप. आतां कृष्णाचो रुक्मिणी विवाह किंवा रुक्मिणी हरण जावं किंवा अर्जुनान केलें सुभद्रा हरण, तांत्रीक दृश्ट्या ते राक्षस विवाह जाले. आतां चलयेची कन्सेंट आशिल्ली म्हणून आमी ते वायट म्हणनात, पूण ते राक्षस विवाह जाले. आतां आसूर विवाह म्हळ्यार चलयेच्या बापायक कितें दिवप हें अजुनूय चलता. कांय समाजांतल्या काही भागांत अजून चलयेच्या बापायक देश दितात. म्हणजे भारतांतल्या खूब प्रांतांत आनी थोड्या जमातींत ते चालू आसा. म्हणजे उल्फाटें कितें दहेज दिवप हें चालू आसा. म्हणजे आसूर विवाह चालू आसा.
गांधर्व विवाह तर सगळीकडे चालता. आजकाल कोण कोण आजकाल विचारतात, तोच चालतात. चली झाले की लग्न झाले, बरोबर, आता अजून रजिस्टर के झाले आणि काही विधी झाले तर आम्ही गांधर्व विवाह म्हणतो. जे अजून सुद्धा प्रचलित असा ही समाजात- नामां तेन्नाची असा. पुणून म्हणजे पळयल्ल्या हे भितर सगळे प्रचलित. अजून आणि गांधर्व आसा. विवाह तुका सांगता, शाकुंतला जो शकुंतला दुष्यंत तो गांधर्व विवाह जाता. बरोबर. कर्णवनिशी नासतात ते विधी कांयच जायना. हय. तिका ताका ती पसंत पडटा, तिका तो मानता, दोघी घोव बायली रावता आणि ती गोरावी जाता. बरोबर. मागीर पुढे नाटक सगळे जाता. बरोबर. म्हणजे गांधर्व विवाह चालू आशिल्ले आणि अजूनही चालता हो. विधी चालतात अशे. आनी एक आमी पयलीं पासून पळयलें स्वयंवर. स्वयंवर आसा. स्वयंवर स्वयंवर एक म्हणजे प्रकार आसा पूण ह्या 8 पैकी वेगळो. बरोबर. पण असो तर ताका आणि पणविवाह असता. स्वयंवर विवाह पणविवाह. स्वयंवर म्हणजे चलयेन आपूण सोदून काडप. बरोबर. हें बरो आसता. चलयेक स्वातंत्र्य हय. आसता. राजकुमार आसता तातूंतली एक चलयेन हय. माळ घालप आनी लग्न जावप. तातूंत मागीर राजे पण दवरताले. अर्जुनाक तो एक मत्स्यवेद करपाचो बरोबर. पण दवरिल्लो. बरोबर. मागीर तो पण जिखता तो अशा प्रकारचे विधी म्हणजे खूप प्रकार आशिल्ले अशे. तातूंत ब्राह्मविवाह जो आशिल्लो ना तो प्रशस्त मानताले सगळ्यांत बरो आणि तो तीच पद्दत अजून चालू आसा आमच्याकडे आणि चालतात. आनी तीच अशी हय. चालूच आसाशी. हय. प्रशस्त विवाहाचें रूप कितें आसतालें? प्रशस्त विवाहाचे 3 हांवें हय. सांगले. ब्राह्मविवाहाचो तो प्रशस्त तो सगळ्यांत जो बरो तो ब्राह्मण. हय. त्याचे रूप म्हणजे त्याचे 8 पार्ट आसतात म्हणजे असे विधी आसात ते. सगळ्यांत पयलीं एक चलो चलयाचें थरलें काय ना की पयलो आसता तो वांग निश्चय. हय. वांग निश्चय निश्चय म्हणजे म्हाका दिसता साखरपुडो. साखरपुडो पूण वांग निश्चय हो धार्मीक विधी आसता आणि हो. साखरपुडो लौकीक विधी. बरोबर. वांग निश्चय म्हणजे उतर दिवप आमी म्हणटा तशें. हां. तर ते समारंभच आसता तो धार्मीक आसता. तर चल्याचो बापूय आसता तो येवन सांगता अमक्या अमक्याची पणटी, अमक्याची नात, अमक्याची चलयण अशा कुलगोत्रांतलें चली. बरोबर. हें आमी तुका दिवंक सोदता. तो म्हणटा प्रदास आमी आपूण तें चली आमकां दी अशें तो सांगता. तुज्या आसात अमक्या चल्याक तुज्या अमक्या अमक्या कुळांतले अशें दी सगळें म्हणून सांगता. तो म्हणटा प्रदास आमी अशें म्हणटा आमी दिता वचन दिता. आनी मागीर हाचें एक पक्कें करपाक कितें करता चलयेच्या चलयेचो बापूय आसता तो आपली आसनार तांकां बसयता. हय. न्हवऱ्याच्या बापाय कडेन आवय. आनी थंय मागीर एक विधी म्हणजे कितें 5 हळकुंडा आनी 5 सुपाऱ्यो हे त्याच्या गांठीक बांदतात. म्हणजे गांठ बांदल्या भशेन आतां पक्के जाले आमचे अशें धरतात. आनी हाचेच विधी म्हणजे साखरपुडो जर करता म्हणजे कितें आसा साखरेचे 2 पुडे हाडटात. बरोबर. गोड सगळें जावपाचें न्ही संबंद गोड जावचे बरोबर. म्हणून ते मागीर मिक्स करतात आनी एकमेकांक वाडटात. वांग निश्चय उपरांत तर मागीर माटवांत पावता ते थरले काय ना सगळे. आणि पत्रिका पळोवप विधी आसता पूण आतां जाचो विश्व आसा ते पळयतात पत्रिका. पत्रिकेन रचना जोडटा आनी मोडिल्लें कारण आसा गुण जोडून. तर त्या विशयान आपूण पडया नाका कित्याक विश्वास आसता. बरोबर. तर दुसरें आतां माटवांतली सुरू जाता. म्हणजे कितें माटवांतलो पयलो ते एक आसता श्रीमंत पुजन आसता पयलें. आमी श्रीमंत पूजन श्रीमंत म्हणटालीं. पूजन म्हणटा. एक्चुली श्रीमंतीचो संबंध ना. श्रीमंत म्हळ्यार कितें गांवची सीमा आसता काय ना पयलीं त्या सीमे वयल्यान ताका हाडप. आमी कशें आज VIP आसल्यार एअरपोर्टार वचून ताका हाडटा. बरोबर. नाल्यार रेल्वे स्टेशनार वचून ताका घेवन येता. घरा बसून ताका येवकार दिता अशें ना. तशें पयलीं चलयेचे चलयेकार सगळे वताले आनीक न्हवरो जावं ताचे आवय बापायकां ते मानान ते पांय धुवप ताचे आसता थंय आनी तांकां भितर घेवप आनी शिमे वयल्यान आदरान भितर हाडप. ताका सिमांत पूजन म्हणटात. सिमांताचेर शिमेचे अंतर करतात ती पुजा म्हणजे सिमांत पूजन. आनी एक विधी आसा म्हणजे पयलीं थंय सिमांत पूजन जालें की मागीर हॉलार किंवा माटवान आयले की मागीर दुसरी म्हणजे मधुपर्क पूजा म्हणून आशिल्ली. मधुपर्क VIP ट्रिटमेंटूच आसता. मधुपर्क म्हणजे म्होंव आनी दंय हें मिश्रण करतात आनी ताका ते प्राशन करपाक दितात आसात. आतां परत ताका माटवान घेतना भितर पांय धुतात कोऱ्या कपड्यान पुसप आरती दाखोवप ताका आनी बऱ्या हाचेर बसप कित्याक तो आतां मेन थंयचो पात्र म्हूण ताका ताचेर बसप थंय अयर बी कितें करप आनी मागीर मधुपर्क हातान घालप दोळ्यान मूग आनी ताणें तें पळोवप आपल्या हाताची आखाणो आनी अनामिका आनी तेच्या वयर 3दा उडोवप आनी 3 फावटी प्राशन करप आनी आचवण करप. हाका मधुपर्क विधी जाला. हो जालो काय मागीर लग्नाक तो मोकळो. मागीर फुडें सव्यार वता फुडें. आतां मेन विधी कडेन आमी वळुया. तें तुमी सिमांत पूजन सांगलें. सिमांत पूजन मधुपर्क जालें. आतां मागीर निरीक्षण विधी कन्यादान ताचे पयलीं आसता निरीक्षण विधी. कन्यादान मागीर वधू निरीक्षण आसता. वधूवरण निरीक्षण म्हणजे जी मंगलाष्टक म्हणटा काय ना तो पयलीं विधी आसता. आनी आमी लग्न म्हणजे मंगलाष्टका अंतरपाट हेंच धरता. तो एक पार्ट आसा ताचो. म्हणजे कशें आसता मागीर सव्यार आयले काय ना की 2 तांदळाच्यो राशी करतात. अशें ताचेर एकाचेर पूर्वे कडेन तोंड करून
चल्याक आनी पश्चिम गंगेतून चले अशे उबे करतात. मदीं अंतरपाट धरतात. अंतरपाट धरले की मागीर मंगलाष्टकां म्हणटात. तर मंगलाष्टकां एक अलीकडे आयल्लो प्रकार आसा. कोणी पयर विचारताले म्हाका मंगलाष्टकी केन्नाच्यान सुरू जाली बी. ते म्हणजे कितें मंगलाष्टकी बरी उसरां सुरू जाल्या. तर त्या वेळार कितें आसता पयलीं अशें उबें केलें काय ना एकामेकांक पळोवप. पयलीं कितें न्हवरो आनी व्हंकल एकामेकांक पळयनाशिल्ली त्या वेळार पळोवप आनी ते समारंभपूर्वक पळोवप. हे हो आसा जो आपलो अंतरपाट ताचेर स्वस्तीक काडिल्ले स्वस्तिकाचेर पळयत रावप. तो काडलो काय एकामेकांक पळोवप. तर त्या वेळार तितलो वेळ कसो काडपाचो. पयलीं वैदीक काळांत कितें आशिल्लें तर विवाह सूक्त आशिल्लें. ते विवाह सूक्त म्हणटाले. सूर्या सोम सूक्त सूक्त म्हणटाले. ते म्हणून ते जाल्या उपरांत मागीर ते परस्पर निरीक्षण विधी आसतालो. आनी तेन्ना कितें घालतले हार घालिनाशिल्ले. तांदूळ जिरें आनी गोड हे वधूवरान एकमेकाचेर घालपाचें अशी पद्दत. आतां जिरें आनी गोड घालें तांदूळ म्हणजे अक्षता उरल्यो. पूण आतां कितें करता आनी व्यावहारीक अशी गोश्ट आसता जेन्ना पळय वैदीक मंत्राचो अधिकार कांय समाजाक ना अशें मागीर जालें म्हणजे स्मृती काळांत. तेन्ना मागीर कितें तरी जाय न्ही. वेळ कसो काडटलो. मुहूर्त एका पॉयंट आसता तो. थंय पावस तितलो वेळ कितें करपाचें. एक म्हळ्यार देवाची स्तुती करपाची. दुसरें म्हळ्यार हांकां शुभेच्छा दिवपाच्यो आनी तिसरें म्हळ्यार लग्न समारंभाचें वर्णन करपाचें. ह्या तिनी प्रकारची मंगलाष्टकां जाय. आतां अष्टक कित्याक म्हणटात. 8 कितें आसता तातूंत. एक म्हळ्यार 8 श्लोक अशें धरया. एक तो पर्यंत मुहूर्त दिसा 8 श्लोक म्हणटात. मागीर दुसरें म्हणजे ताचे 8 वांटे आसतात. आतां ताका जे वृत्त वापरतात ताका म्हणटात शार्दूल विक्रीडित. वृत्त म्हळ्यार कितें तर 3-3 अक्षरांचे ग्रूप आसतात. ताका फुडें एक दवरून एक चाल जाता ताका वृत्त म्हणटात. अशे 4 चरण आसतात तेचे. ते जाले उपरांत एक वृत्ताचो श्लोक जालो अशे श्लोक. आनी त्या श्लोकांत म्हणटना मदीं थांबे आसतात म्हणजे स्टॉप. थंय एक भाग जाता न्ही. शार्दूल विक्रीडित कशें आसा यम ब्रह्मा वरुणेंद्र रुद्र मरुतस्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवै रुद्र मरुतान एक थांबो जालो. स्तुन्वन्ति दिव्यैस्तवै वेदैः सांग पदक्रमोपनिषदैः गायन्ति यम सामगा. 2-2 4 जाले आनी दुसऱ्या चरण आनीक 4 अशे 8 वाटे त्या मंगलाष्टकाचे जातात. म्हणून ताका मंगलाष्टक अशें म्हणटा. अष्टक अशें म्हणटा. मंगळ कार्यांत वापरपाचें अष्टक. पूण ते शार्दूल विक्रीडित श्लोकांतूच चड करून आसतात. आनी हे मुहूर्ताचो खीण येयसर ते म्हणटात. ते जाले काय भटजी मागीर कितें तरेव सुन्यन तरेव ताराबलम चंद्रबलं तरेव विद्याबलम दैवबलं तरेव लक्ष्मीपते ते गिरिवं अशें म्हणटा. आनी तो मंगलाष्टकाचो हे काडटा अंतरपाट काडटा आनी मागीर एकमेकांक हार घालतात आनी मागीर लग्न जालें समजतात. पूण इतल्याच सोंपो ना. खरो विधी फुडें आसता. हें जालें उपरांत परस्पर निरीक्षण आनी मंगलाष्टकां जालें. आमी म्हणटात कितें मंगलाष्टकां जाली म्हणजे लग्न जालें. कन्यादान हें खरें. ओके. कन्यादान महत् पुण्यम अशें म्हटलेलें आसा. कन्यादान हे महापुण्य कार्य कशें म्हटलां. खरें म्हणजे दान म्हळ्यार कितें आपणाक जी आवडटी वस्तू ती दुसऱ्याक दिवप. आतां म्हणजे एक कमीस आसा तें पोरनें जालां म्हाका यूज ना तें मागीर कोणाक गरीब मनशाक काडून दिवप. हें डिस्पोज ऑफ करप जाय. दिवप दान जायना. दान म्हळ्यार ताका ती बऱ्या भशेन वापरपाक मेळूंक जाय वस्तू. ताका आनंद मेळूंक जाय. आतां पळय सगळ्यांत दान म्हत्वाचें कशें तर चलयेक तुमी ल्हानपणासून वाडोवन मोठी केल्ली आसता. जिवाचे कंठस्थ आसता ती काडून दुसऱ्याकडे दिवप कितले हे लागता. जिवाची तयारी करची पडटा आनी ते ताचो संसार करतले म्हणजे ताका उपयोग पडटले म्हणून ताका दिवप. हे सगळ्यांत मोठें दान. कन्यादान महत् पुण्य अशें म्हटलें. दानाचो विधी कसो आसता तितलो थोडक्यात सांगता तुका. सगळें काशाचें आयदन आसता. ताच्या वराच्या हाताचो पोसो आसता. ताच्या वयर वधूच्या हाताचो पोसो. ताच्या वयर त्या व्हंकलेच्या बापायचो पोसो आनी ताचेर व्हंकलेची आवय मंत्रयल्लें उदक घालता. भटजीन करून दवरिल्लें आसता तें वयल्यान घालता आनी तो म्हणटा म्हाज्या अशा अशा गोत्राचें कुळाचें अमूक चली हें हांव तुका दिता. ती स्विकारता. तो म्हणटा धर्मसंपत्ती प्रजा संपत्ती खातीर हांव तो स्विकार करता म्हणटा. आनी तें उदीक त्या आवयन घातिल्लें उदीक ताच्या पोशांतल्यान चलयेच्या पोशांतल्यान ताच्या पोशांतल्यान सकयल काशाच्या उदकांत पडटा आनी मागीर तो पुरो जाता. पूण आनीक तातूंत म्हत्वाची गोश्ट आसा. प्रजा संपत्ती धर्मसंपत्ती खातीर हांव घेता. ताका चिटकावणी दिता कितें धर्मेच अर्थेच कामेच नाती चरितव्या इयं त्वया. धर्म अर्थ काम हे 3 बाबतींत तुवें हाच्या उतरा भायर वचप ना बरोबर अशें सांगता तो. तोय म्हणटा धर्मेच अर्थेच कामेच नाती चरामी. 3दां म्हणटा खात्री दिवपाक नाती चरामी नाती चरामी म्हणजे हातूंत हांव तेच्या उतरा भायर वचचो ना अशें तो चलो ताका आश्वासन दिता. इतलें जाले उपरांत हांव कन्यादानाचो विधी सोंपता. जे हो तातूंत म्हत्वाचो आसा. बरोबर. आनी कन्या हें परक्याचें धन म्हणटात आमी.
ते दत परक्याचे म्हणजे अशें हय, ताका तें दान दितात. केलें. दान केलें हाका पुण्य मेळटा आनी ताचो संवसार जाता बरोबर. अशें लग्नाक पाणीग्रहण अशें कित्याक म्हणलां? आसा पाणीग्रहण मेन विधी न्ही पूण मुख्य म्हणजे विवाह होम आसता. हां, विवाह होमांत मागीर पाणीग्रहण म्हणून एक पार्ट आसता भाट आसता. विवाह होम खंय करतात त्या सव्याचेर किंवा बोल्याचेर हय. एक यज्ञकुंड आसता म्हणजे ल्हान हाडून दवरतात. त्याच्या उत्तरेक तांदळाचे 7 पुंजके घालता अशे वांटे ते मागीर सांगता कित्याक घालता ते मागीर सांगता. ईशान्य कडेक मंगल कशें भरून दवरिल्लो आसता हय. आनी पश्चिमे कडेक फातरणी वरवंटो म्हणजे पाटो वरवंटो म्हणटात फातरणी गुणो हय. दवरिल्ले आसता. आनी मागीर कितें आसता तो ह्याच्या खातीर संवसार करपा खातीर हाका भार्यांत ते येवचें आनी आपणाक अग्नी मेळचो गृह्याग्नी आपणाक प्राप्त जावचो म्हणून हांव हवन करता असो संकल्प करून तो 5 आहुती तातूंत घालता त्या अग्नींत. जालें मागीर तो उठ्ठा वर आनी उठून त्या वधू कडेन येता. वधूच्या उजव्या हातांत आपल्या हातांत घेता. जे कर हा करी धरिला शुभांगी म्हणटा तसो तो हातांत धरता धरता आनी सांगता की तुका हांव तुजो स्विकार केलो. ह्या जाग्यार सुंदर मंत्र म्हणटा हे आसता तो गृभणामि ते सौभगत्वाय हस्तम मया पत्या जरदष्टे यथा सहा भगो अर्यमा सविता पुरंदीर मह्यंत्वादुर गार्हपत्याय देवा. म्हणजे हे पळय सौभाग्या खातीर सौभाग्य प्राप्त अशें तुका आनी म्हाका म्हणून तुजो हात हांव हातांत घेता. तर भग अर्यमा सविता पुर्या देवानी तुका म्हाका दिल्या. कित्याक तो संवसार आमी तूं जाणटी जायसर जरदश्टी म्हणजे तूं म्हातारी जायसर आमी करतो म्हणजे दीर्घायू जावचें. दीर्घायू जायसर हो संवसार आमी करचो पूण तुजो हात म्हाज्या हातीन दिला. तो घेवन बरे भशेन संवसार करतलो अशें तो सांगता आनी तो हातांत घेता. हाका म्हणटात पाणीग्रहण. पाणीग्रहण म्हणून खूब कडेन आयकलां. हातूर आपल्या विवाह होमातूच तो भाग हे जाता. बरोबर. त्याच्या फुडें हें जाल्या उपरांत कितें जाता आमी 7 वांटे घालून दवरिल्ले पळय हय, थंय सप्त वचपाचें. ताचे मागीर लज्जा हो म्हणून आसता म्हणजे लज्जा म्हणटा पळय. लज्जा म्हणजे कितें? लज? आमी श्रीमंत भोजन म्हणटा न्ही तशेंच हांगा गैरसमज आसा. म्हणजे कितें म्हणटात आतां घोवा कडेन वतली लज दवरून कितें लज सोडून दिवपाची आनी संवसार करपाचो अशें कांय नासता. लज्जा लाजा अशें म्हणटा. लाजा म्हळ्यार लायो. भाताच्यो लायो ताका लाजा म्हणटात. आनी त्या लाजांचो होम करपाचो आसता. ते चलयेच्या भावान ते तेच्या तूप लायिल्ल्या हातान ते 2 मुठी घालपाच्यो भाताच्यो लायो. तो ताजे हाणे वयर हात धरपाचो आनी मागीर ताचें हें करपाचें कितें सांग हवन करपाचें आनी मागीर फेरो घालपाचो. आनी फेरो घालतना त्या पाट्याचेर फातराचेर उबें रावपाचें आनी तो सांगता कितें फातरा भशेन घट राव तूं संवसारांत नाका हें सांगपाचें प्रतीक आसता तें. कोण आसता ते एक फेरो जालो परत लायो घालपाच्यो हातांत भावान ते तिच्या हातांत मागीर ताणें धरपाच्यो दोगांनी म्हूण घालपाच्यो आनी एक फेरो आनी तिसऱ्या फेऱ्याच्या वेळार तशेंच फातरान येवन ते लायो घालून लाजा होम करपाचो. हाका लाजा होम म्हणटात. लज्जेचो हांगा संबंध ना. आनी हो लाजा होम जालो विवाह होम जालो की मागीर गोश्ट हांव तुका 7 वांटे घालून दवरिल्ले काय ना ताच्या विशीं येता. ते 7 वांटे ताच्या वयल्यान 7 पावलां सप्तपदी हाका म्हणटात. 7 मंत्रपूर्वक 7 पावलां घालपाची आनी 7 पावलां घातल्या उपरांत तिचो संवसारांत प्रवेश जालो. जो विवाह विधीचे 7-8 जे कितें आसा विधी आसा ते कंप्लीट जावन 7वो आसा तो सप्तपदीचो जालो की ती संवसारांत तिचो प्रवेश जालो. मागीर ग्रह प्रवेश मागीर आसतात गोवाच्या घरा गेल्ले आसतात विधी आसता सगळे ते पूर्ण जालो. हांगाच्यान विवाहाचो मेन विधी कंप्लीट जालो अशें म्हणटात. हो ब्राह्मविवाहाचो विधी आसा आनी तूं आज काल पळयला हे सगळे विधी जाता. बरोबर. पूण कितें आसता जाचें लग्न तो त्या मुडान नासता आनी बाकीचे आसता ते बोवाळाच आसता. तांकांय खबर नासता. आतां लौकीक हितून कितें आसता हळद आसता त्या नंतर व्याही भोजन आसता. म्हणजे अशी पद्दत आसा की भुरगें जाल्या शिवाय चलयेच्या आवय बापायन तांगे तिगेर जेवपाचें ना म्हणून ते तेन्ना जेवतात. वयाने बसून जेवप आनी मागीर भुरगें जाल्या उपरांत तो परत तें आसता. रुखवत आसता. रुखवत घेवन त्या चल्याक हाडपाक वचपाचें आसता. तांचे कडल्यान तेलफळ म्हूण आसता. म्हणजे ते सगळ्यो वस्तू सगळ्यो प्रसादनाच्यो येतात. बरोबर. आल्या उपरांत हांगा मागीर हे करतात. मागीर आयलो भितर की मधुपर्क बाकीच्यो गोश्टी जातात. ह्यो गोश्टी सामाजीक गोश्टी आसात. हळद आतां हळदीचो उपयोग कित्याक करतात? हळद म्हणजे तुमकां खबर आसा व्हंकली सगळ्यांत बरी दिसपाक जाय म्हणून हळदीचो उपयोग करतात असो जाता. आनी उश्टी हळद म्हूण आसता पळय ही हळद तांकां लायली काय ना वधूच्या आवय बापायन तिका
ती हळद ताका धाडून दितात. हां. ती उश्टी हळद मागीर ताका लावपाची बरोबर. असतात. म्हणजे समाजात वेगळे असे हाच्या बाह्य शास्त्रबाह्य विधी आसात. बरोबर. निरोप घेवचे पयलीं म्हाका एक तुमच्याच उतरांनी अशें व्यंग स्वरुपान अशें मातशें आयच्या परिस्थितीचें मातशें सांगा. म्हणजे माटव गेलो हॉल आयलो सगळें बदललां कितें त्या जाणा, बद्दल सांगा. हाचेर सुंदर सुभाषीत सांगता. पयलीं आतां कितें चलो चली आपूण ठरयतात. पयलीं आवय ठरयताले. भुरग्यांक कितें पळयताले तर कन्या वरयते रूपम माता वित्तम पिता श्रुतम बांधवा कुलम इच्छन्ती मिष्टान्न मित्रे जन अशें म्हणटाले. चली कितें पळयता तिच्या स्वप्नांत तो राजकुमार आसता, सुंदर दिसपाक हिरो भशेन जाय, रूप पळयता. माता वित्त आवय म्हणटा कितें तो बरें जोडकार जाय, चली सुखान रावंक जाय. माता वित्तम पिता श्रुतम बापूय कितें पळयता पयशे आसूं बरो दिसूं पूण तो शिकिल्लो जाय न्ही जाल्यार आपली लज वतली. इज्जत का सवाल आहे ताका शिकिल्लो जाय. पिता श्रुतम बाकीचे नातले कितें म्हणटात बऱ्या कुळांतलो असल्यार पुरो बांधवा कुलम इच्छन्ती. आनी आमी जे बाकीचे इश्ट मित्र ते म्हणटात मिष्टान्न मित्र आमकां बरें जेवण मेळ्ळ्यार पुरो इतलें म्हणटात. मिष्टान्न मित्रे जन अशेंच आसता आजकाल. थंय मागीर माटवान सगळो बोवाळ आसता. थंय मागीर हात दिवपाक वता वाट पळोवची पडटा. हालीं अहेर कोण दिना तुमचा अहेर तुमचे हें काय आशिर्वाद हाचो हेर अशी उमेद वाडोवपी वाक्यां बरयल्लीं आसता. थंय कोणी पूण माटवान नाका इतलोच ताचो अर्थ आसता. घरा कोणी दिता तें बरें आसा तो हेच जाता. महाराष्ट्रांत अशी पद्दत पळयल्या थंय अहेर काडून वाचतात पाकीट फोडटात. आप्पा साहेबाचे 500 रुपये ताचा साहेब 200 रुपये याचे 51 रुपये. अरे लज वचूं नये म्हणून चड पयशे दिवचे पडटात. अशी परिस्थिती आमी पळयल्ली आसा अहेराच्या बाबतींत. ते आनी अहेर अशें चड उरूंक ना. फोंड्याची पद्दत कमी जायत गेल्या. जेवणाचें पळोवंक गेल्यार थंय आतां हालीं बुफे जाला. पयलीं पंक्ती आसताल्यो वाडटाले ताटांनी भरून वाडटाले शेणटाले आग्रो करताले. आतां कितें बुफेचें एक बरें आसा जाय तें जाय तितलें जाय तितलें वेळा घेवं येता. एकूच हें सांगपाचें जाय तितलें जाय तें घेवं येता पूण जाय तितलें घेवंक जाय ताटां ल्हान आसता. आनी जाय तितलें कोण वता परतलो दिसता न्ही. एकदांच कितें घेवप आनी सगळें तें खतखतें जाता मिक्स जाता. गोड आमट तिखटां तिखट गोडान वता हें सगळें जाता. हें पळोवन म्हाका दिसता भारताच्या आमच्या बहुरंगी बहुरंगी संस्कृतीची याद येता. आनी मेरा भारत महान हड्डें मातशें अभिमानान भरून येता. पोट भरून ना भरूं हड्डेमात भरून येता. आनी मागीर अशें डेकर काडून कितें आसा तें पोटांत बिगलता. आनी मागीर येजमान निरोप घेता लग्न फर्स्ट जालें बरें जालें तुजें जेवण मात बरें आशिल्लें हें सांगितलें मागीर सोंपयता. अशा पद्दतीन हें जाल्लें आसा. पण ह्या सगळ्याचो तात्पर्य ती काडपाचें जाल्यार लग्नाक म्हत्वाचें कितें दोगांचें सामंजस्य. तांणी एकठांय येवपाक जाय एकठांय रावंक जाय निश्ठेन रावपाक जाय. आनी आपलीं जीं भुरगीं ताचेर बरे संस्कार करूंक जाय. तांकां समाजाचो बेस आसा हो पांय हाचेर समाज उबो रावता. प्रत्येक लग्न जाल्ल्यान मनशान हें लक्षांत दवरूंक जाय की आपुणें जें बंधन घेतलां तें एक बंधन आसा. हें सुखाचें साधन न्ही समाजाच्या उन्नतीचें साधन. अशा रितीन लग्नांनी पळयत जें लग्नां बरीं टिकतलीं बरीं जातलीं आनी सगळ्यांकूच सूख जातलें. आतां अशें ह्या सगळ्या ज्यांची लग्नां जाल्यात तांचे सुखान संवसार जावं ना तांची बरीं लग्नां जावचीं अशी सदिच्छा व्यक्त करता आनी हांव तुमचो निरोप घेता. धन्यवाद. सुंदर रित्या सर तुमी सांगिल्लें आसा आनी बऱ्यो शुभेच्छा सगळ्यांक दिल्ल्यो आसा. दूरदर्शनच्या टिमीच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.